घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Matthew chapter 15 verse 29 to 30 बो आपुरबायन ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार आमकां म्हणटा की जेजू सबार जाणां बरें करता. सबार जाणां जेजू बरें करता. हर एका दिसा ताच्या नांवान जे कितें मागता जेजू आमकां फावो करता. प्रत्युत्तरान जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हज्या जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटलेंच. आज म्हणटा पळय थंयचो बायसन जेजू गलिलिया सरोवराच्या तडीर वाट धरून फुडें गेलो. उपरांत तो दोंगरार चडून बसलो. तेन्ना लोकां जमो मोन्यांक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगळ्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशीन आयले. जेजू सरशीन घेवन आयले कोणाक? मोन्यांक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगळ्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशीन आयले. आनी ताणें तांकां ताच्या पांय सरशीन दवरली आनी तांकां सट्टांक ताणें गूण केले. पळया आपुरबायेची उतार. हांगा पळया लोकां जम्यांनी मोन्यांक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगळ्यांक आनी हेर पिडेस्तांक जेजूच्या पांयशी हाड दवरले. म्हज्या मोगाचे न्हू पळय एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 धर्मच्या कृत्यांत 4-12 वळी एगडी पळय आमी 4-12 वळी. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता. कित्याक आमकां सगळ्या म्हाका आनी तुमकां सोडवण दिवंक एकच नांव उडास दवरा. एकच नांव आज मनशा कुळाच्या सोडवणेचे बाच्यावेचे एक नांव जावन आसा. ते जावन आसा जेजूचे वाचे. आमी कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना. अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लेंच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी भोव आपुरबायेन समजून घेवंक जाय की जेजूच्या नांवान मात्र सुटका. हांगा म्हणटा की मोन्यांक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगळ्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशी आयले आनी जेजूच्या पांय सरशीन ह्या सगळ्या पिडेस्तांक ताणें दवरले. उतार परतून पळय आमकां म्हणटा की पांय सरशी दवरले आनी तांकां सट्टांक ताणें गूण केली. एकलाकी सोडिनासतना सगळ्यांक ताणें गूण केलीच. कोणाकी खाली आतां दडोवंक ना.
त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 आमकां म्हणटा की देवाचे उतर भोव आपोर भायर म्हणटा की त्या जेजू आपोवणें दिता आमकां पळय आं येया मुझे सरशी येया मुझे सरशीन तुमी समेस्त कष्टांतल्यान फर्स्ट पॉइंट कष्टांतल्यान आनी वजन वोवयतल्यान आनी हांव तुमकां विशेव दिता विशेव दिवंक एकलोच साध्य आसा जेजू मात्र म्हणजे मग ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या ब्रेस्त शुक्रारच्या दिसा आमकां विशय दिवंक जेजू मात्र साध्य शिवाय जेजू मात्र आमकां विशय दिवंक साध्य आसा शिवाय आनी कोणाच्यानच आमकां विशय दिवंक जायना त्या खातीर म्हणजे म्हाका एवरी जेजूचें नांव उलो मारूंक जाय रोम एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 दंड चक्रत्यांत दुसऱ्यान 21 वळी म्हळ्यार वापरव्यान म्हणटा की आमकां सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्यांक सडवण मेळटली पळय परतून एक अळवायन वाची आमी सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्यांक आज शुक्रारच्या दिसा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या आमी मोगान आसली जण एकली जेजूचें नांव उलो करया जेजूचें नांव उलो करता आसतना त्या नांवान सुटका सडवण आशिर्वादां बेसांवां कृपा वाळून येता एकच नांव मनशा कुळाचे सुटकेचे आनी सडवणेचे त्या खातीर त्या नांवाचेर पातयेया त्या नांवाचेर भरोसो दवरा त्या नांवाचेर आज वंदवून रावा कित्याक खंयच्याय नांवान आमकां बरेंपण मेळना खंयच्याय नांवान आमकां आशिर्वाद ना एकच नांव जेजूचें नांव त्या खातीर म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आमकां आज म्हणटा की देवाचें वर्स 31 पळया मने उलयले थोटे सल्ले कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळी हे सगळे पळोवन लोक विजमीज जालो आज म्हज्या मोगाचें हांगा 2 टेस्टिमनी आमी दवरता एक 50 वर्सां आस्थमा आसली भयणी कंप्लिटली जेजून बरें केलें कित्याक जेजू लागीं आयिल्ल्या लोकांक जेजून केदींच खाली हातान वचूंक दिवंक ना जेजून केदींच खाली हातान वचूंक जेजून केदींच खाली हातान वचूंक हांगा म्हणटा की वर्स 31 मने उलयले थोटे सल्ले क्रुड्यांक दिश्ट म्हणले आनीक हांगा भयणी कन्नडांत एक टेस्टिमनी दिला पळया तिका दोळ्यान दिश्ट नासली डॉक्टरान ऑपरेशन करचें म्हळ्यार आनी कितें ऑपरेशन तिका सांगलें जायना आनीक ड्रॉप दिले परतून पाटये ड्रॉप घालता इल्लेशें तिका बरेंपण मेळ्ळें आनी कंटिन्यू देवाची उतरां आसताली आयकताली परतून ती डॉक्टराक गेली परतून ती घरा आयली आनी कंटिन्यू देवाच्या उतराचेर पातयेवन रावली सकाळी दनपरां सांजेर देवाचे उतार पळय म्हज्या मोगाचें हांगा परतून सांगता की प्रकाशाचे न्ही देवाचे उतार तिणें वाचले आज पयल्या स्वतेर देवाच्या उतराक तुमच्या घरान मान दिया बायबलाक पयलो जागो दिया बायबल आसलो जाल्यार खंय कापाटान दवरचो न्ही बायबल आज उक्तें करा बायबलान सकत आसा बायबलान पदवी आसा बायबलांत जिवीत परिवर्तन जाता बायबलांत आमच्या मोतीक पडत दांपण पयस वेता बायबला द्वारे म्हज्या मोगाचें पवित्र दैवीक सकत आमच्या जिवितांत वाळून येता मात्र न्ही देवाचे उतार ते देव उलयला उतरा द्वारे देव उलयला आज ते उतार आयकत आसता ह्या भयणीन कंटिन्यू देवाचे उतार रिपीट करूंक लागले तिच्या दोळ्याक परतून दिश्ट मेळ्ळी ते जिजून तिका पाटी तिची दिश्ट दिली हांगा म्हणटा परतून पळया मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स आमी 29 to 30 दोनी वाचया परतून हे आमी मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 29 आनी 30 वाचया थंयसर भायरसान जेजू गलिलेया सरोवराचे दडीची वाट फुडें गेलो उपरांत तो दोंगरार सोडून बसलो तेन्ना लोक समे मोन्यांक कुरड्यांक पळया मोन्यांक कुरड्यांक थोंट्यांक पांगल्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन सगळ्या पिडेस्तांक ताचे सरशी हाडले आनी तांणी तांकां ताच्या पांया सरशी दवरली आनी तांकां सगळ्यांक ताणें गूण केली ताणें गूण केली तांकां सगळ्यांक आज जेजूच्या नांवार पातयेणी दवरताय जेजूक मानता तशें आमी जियेता जाल्यार पातकां पश्चाताप करता जाल्यार वायटाक सांटाव जाल्यार खंडीत जावन तो नितीदार देव आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेन भरतलोच त्या खातीर सुम्या तें कनेक्शन दवरा सुम्या तें एक जावन दवरया ह्या सकाळीच्या वेळार ताका आमी अर्घ दिवन म्हणया जेजू तूं राय जेजू तूं म्हाका जाय वरुणूंक कशी सोबाय तुजी तुवें म्हज्या जिवितांत सकाळीच्या वेळार तुवें म्हज्या जिवितांत जाय ती अद्भुतां अजापां आशिर्वादां देवयलाय त्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका स्तुती करता म्हणून सगळें सांगाता म्हण ह्या वेळार जेजू तूं म्हाका जाय
वर्णन कशी तुझी सोबाय बापा सरशीन म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णन कशी तुझी सोबाय आज म्हज्या मोगाच्यान दिताय मन्ना जिविताचे हर एक दीस ताचे उतार धाडन आमकां तो बऱ्यापण लाभयता ताचे उतरान जीव आसा ताचे उतरान सकत आसा आज देवाची उतरां वाचता जाल्यार त्या उतरा प्रमाणे चलता जाल्यार त्या उतरां मान दिता जाल्यार ते उतर आमच्या मोतींत आमी जागोवन दवरता जाल्यार ते उतर आमच्या काळजांत जागयता जाल्यार खंडीत जावन आज तसो जेजू ताची उतरां मरिफात आमचे उलोवन आमकां संपूर्ण शांती समाधान तो लाभयतलो एक घडी आमचे दोळे धांपया आवळा तर जेजू अर्घ दिवया ताका आराधन करया ताका स्तुती करया हो सकाळचो वेळ आमी सोमेच्या समर्पित करता आसतना जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारखे तुझ्या दैवीक सक्तेन आज म्हाका बोर सोमे तुझ्या उतरान संपूर्ण म्हाका बादशा वेलाभय तुझे उतार वाचूं तुझे उतरा प्रमाणे जियों तुझ्या उतरां तें दृढपणान दवरूंक तुझ्या उतरां तें जीव आसा तुझ्या उतरान जीव आसा जिवीत आसा त्या उतराक होंदवून रावूंक आज म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय म्हणून दिताय मन्ना जिविताचे म्हणून त्या सुम्याक अर्घ दिवन म्हणया वेळार पोषण रक्ता मासाचे जाताय खाण सर्गींचे पिवन कृपे जरी दिताय मन्ना जिविताचे पोषण रक्ता मासाचे जाताय खाण सर्गींचे पिवन कृपे जरीचे जेजू तू म्हजो राय जावन आसाय सुम्या तूं हर एका तुझ्या उतरान जीव आसा जिवीत आसा तुका अर्घ दिता तुका वाखणटा तुका दिनवासता सुम्या तुझ्या लगे आयल्लो कोणूच खाली आतां पाटी वसूंक ना तुझ्या उतरान जिवीत आसा सुम्या तुका अर्घा तुका वाखणटा तुका दिनवासता जेजू तुका होगळसिता जेजू तुका आराधन करता जेजू वर्णन कशी तुझी सोबाय बापा सशी म्हाका पावो हालेलुया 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 we worship you Lord glorify your name महिमा तुका वाखणी तुका जेजू या सकाळीच्या वेळार तुका आमी स्तुती करता तुका आमी दिनवासता सुम्या तुका आमी होगळसिता सुम्या तुका आराधन करता जेजू तुका वाखणटा जेजू तू आमचो धनी तू आमचो सोमी तू आमचो सडवंदार तू आमकां जिवी दितलो जीवदातर जावन आसाय हर एक तुझे उतार धाडून तुज्या भुरग्यांक तूं बरेपण लाभयताय तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय सुम्या त्याक तुका आमी अर्घ दिता सुम्या तुका वाखणटा तुका होगळसिता ह्या सकाळचे म्हजे काळीज म्हजे मौन म्हजे जिवीत तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझे भोव बगेवून अमोलीक रगत आज म्हजेर म्हज्या माथ्याच्या केसां पांयची नाक्षी पर्यंत हांव मागून घेता म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्यां बाळांचेर हांवें हाता घालून वेच्या कामाचेर आयच्या दिसाचेर तुजें रगत मागून घेता आसतना त्या रगतान सकत आसा बोळ आसा करपा आसा सगळ्या बंदकणींतल्यान आमकां सुटका आनी सडवण लाभय तुज्या उतरा द्वारे आमकां बादशा लाभय म्हणून तुका अर्घ दिता हालेलुया हालेलुया त्या सुम्याक सकाळीच्या आमी अर्घ दिता आसतना हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी भोव आपुरबायेन आयकव्या पयली टेस्टमनी आसा 50 वर्सांतून हे भयणी अस्थमाचे प्रॉब्लेम आसले आनी शुगरा द्वारे ते पांय सगळो वीक जावन चलोवंक जायनासले मोठव्यान टेस्टमनी दिला तिका टेस्टमनी भिरांत दिसतले जाल्यार मोठव्यान दिला आयकया तशें दुसरे टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या मगजच्यान ह्या एक भयणीक कन्नडान दिला तिका दोळ्याक दिश्ट नासले देवाचे उतार आयकून रिपीट केल्या द्वारे परतून देवान तिच्या दोळ्याक परत दिश्ट फाव केली त्या सुम्याक अर्घ दिवया आनी वाखाणया देव बरें करूं देवा कडेन अर्घाक दिता म्हाज्या पांयाचो त्रास म्हाका 2 वर्सां आसलेलो म्हाका अस्थमा आसलेलो तो अस्थमाचो तो बरो जालो 50 वर्सां जाल्ली अस्थमा आसलो
तर देवान म्हाका बरें केला आणि माझ्या पायाची दोन्ही पायांची दूख असलेली एक पाय माझो बारीक जाल्लो तो देवान म्हाजो बरो केला. हांव देवाक आर्गां दिता, हांव देवाक वखाणटा आनी प्रकाश ब्रगाराक आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं अशें हांव देवा कडेन मागतां. आनी अशीच म्हाका देवान बुद्धी दिवन दी रजार करूंक आनी रजाराक येवंक. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I'm from Mangalore and I'm here to give a testimony of my mother who was suffering from severe neck pain. We had sent a petition to Brother Prakash and team and we received word of God and now she is healed. Also, last month my mother had a bad fall but she was saved by the Lord with no single injury on her. This was indeed a biggest miracle that has happened to her. I want to thank Brother Prakash and team for their continuous prayers. May God bless them. I also wish to thank God for all the endless favors that I've received until now. And I ask forgiveness from God for delaying in giving my testimony. Thank you, Lord. या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान 5 बासवणी जणिकली आमी सांगता म्हणून उसारया की त्या देवाची उतार जीव आसा, तांचो सकत आसा, तांतू पदवी आसा. जणिकली सांगता म्हण ह्या वेळार Psalm chapter 136 verse 2 and 4. देवाच्या देवाक अर्घा दिया, कित्याक ताचो मोग ससनात तकता, एकलोच तो असर्या करता, कित्याक ताचो मोग ससनात तकता. Psalm chapter 37 verse 24. आदल्या जलारी तो शेवटना, कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. Isaiah chapter 41:13. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भियानाका, हांव तुका आदार दितलो. Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्या सासणाचें सूख. Psalm chapter 86 verse 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करून म्हज्या काळजाक शिकय. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकव्या म्हज्या मोगाच्यान, कित्याक आज हर एक टेस्टिमनी जिजून केला आमच्या जिवितांत अजापा. कित्याक म्हळ्यार ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरूंक जाय. येवक्रिस्त थंय चड आनी चड पातयेणी दवरूंक जाय. आज प्रत्येक तर येवक्रिस्तांतल्या जिजू थंय एक जावन रावूंक जाय. म्हज्या मोगाच्यान त्या खातीर आज टेस्टिमनी आयकून जावंक आनी तुमकां शिकवण्यान कळटा. कित्याक म्हळ्यार येवक्रिस्त जिवितांत कितलो महत्वाचो जावन आसा. येवक्रिस्तांत आज कितली येवक्रिस्त दैवीक सकत आमच्या जिवितांत वाळून येते आसा. एकडे बरी टेस्टिमनी आयकव्या आनी देवाक आज आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. My name is Benson. I am from Mumbai. From past few days, I was having pain on my left side of my stomach. I ignored it for few days as I thought it was a minor problem. But later, when the pain got increased, I went to the doctor and consoled. And the doctor said it might be the symptom of kidney stone. I'm giving you this medicine. Take it for 5 days and come back. If the pain is still there, we will do some checkup. I came home and I was very depressed, thinking about after 5 days what's going to happen. Then my father said to give a petition to Brother Prakash. I gave the petition to Brother Prakash. Brother Prakash gave me the readings of Psalm 119 and Psalm 109. After 5 days, I went to the doctor again. And he said that everything is fine. There is no need of doing checkup further. I was very happy. I came home and I gave the good news to my dad. And I thank Jesus, my Almighty. And I thank to Brother Prakash and his team for keeping me in their prayers. Thank you so much. Praise the Lord. Amen. Alleluia. हांव वेन्झिल फेर्नांडीस मंगळूरतावन उलयतां. म्हाका धावेंत हर एका एग्जामा वेळार ताप येवन आशिल्लो आनी म्हाका एग्जामान बरे मार्क्स मेळनासले. म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन विचारलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव रिपीट करतेत आशिल्ली. फायनलच्या सायन्स एग्जामा वेळार परत्यान ताप आनी वोंग आशिल्ली. म्हाका कांयच शिकोवंक जायनासलें. म्हजे रिझल्ट बरे येवंक परत्यान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें
आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी आज मुझे SSLC रिजल्ट आयले. हांव 80% पास जाली. येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव घालसतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मुजे खातीर मागल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां जेजू, होगलाब जेजू, आलेलुया आलेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा मोठ्या शिकोणेक आज आमी ध्यान दिता आसतना म्हज्या मोगाचें जॉन चॅप्टर 6 वर्स 53 थावन आमी एकडे वाचया. आमी देखून जेजून तांकां सांगले, देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही मनशा पुताचे मांस तुम्ही मनशा पुताचे मांस केल्ल्या खेरीत आनी तांचे रगत पियल्ल्या खेरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. तुमचे थंय जीव आसचो ना. म्हज्या मोगाचे आपुरबायेची उतार जेजू म्हणटा पळय कित्याक म्हळ्यार त्या खातीर पेद्रू म्हणा लागलो, सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं, तुजे लागीं आसा सासणी जिबीत, तुजे लागीं आसा जिबीत, तुका सोडून आमी खंय वेचे, कोणा लागीं वेचे. म्हज्या मोगाचे आज कित्याक हे उतार हांव तुमच्या मुखार दवरता, कित्याक म्हळ्यार आज आमी येवक्रिस्त आतां एक जावन रावूंक जाय. हर एक दिसा जेजूचे मांस आमी खावंक जाय, तेजे रगत आमी पियोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे हर एका मिसाच्या बलिदानांत जेजू आमच्या काळजांत येता. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे आज ताचे मांस केल्ल्या खेरीत परतून एकडे वाचया आमी. सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही मनशा पुताचे मांस केल्ल्या खेरीत आनी ताचे रगत पियल्ल्या खेरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. आज इतले टेस्टमध्ये तुम्ही आयकतात. दनपाराच्या वेळा आराधनांत भाग घेतले, देवाची उतार वाचले, देवाची उतार परतून परतून उसारले. देवाच्या उतरान जीव आसा, सकत आसा. म्हज्या मोगाचे परतून हांगा कितें देवाची उतर आज म्हणटा की आमकां जेजू म्हणटा की आमकां मनशा पुताचे मांस खायचे, तेजे रगत पियल्ल्या खेरीत हर एक सकाळीच्या वेळा म्हणजे उठल्या तशें ब्रेकफास्ट करता हांव आमच्या कुडीक घटाय मेळचे खातीर बरें. दनपारां जेवता हांव बरें, सांजेर जेवता हांव मोदेगत खाता हांव, कित्याक आमच्या कुडीक एनर्जी जायची. आत्म्याक आमच्या आत्म्याक आज आमचो आत्म जीव आसा जे जाल्यार ताचे उतार आनी प्रत्येक तरान ताचे मांस हर एक दीस आमकां केदाळ आमकां वेळ मेळटा. कितले फावटी म्हज्या मोगाचे आमकां टायम आसा जाल्यार आमकां मिसा वचूंक नाका. आमकां टायम आसा, कितले फावटी आमच्या घराक जायते कश्ट आसा, भुरग्यांचे प्रॉब्लेम आसा. म्हज्या मोगाचे कितले टेस्टिमनी हांवें आयकला पळय. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5 पळय म्हज्या मोगाचे एक घडी वाचया, बायबल काडांनी वाचा पळय. जॉब बो आपूर भायर म्हणटा पळय त्या सुवातेर जेवणाची सर्त काबार जातस जॉब तांकां आपोवंक धाडटलो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक लायतलो. सकाळी फुडें उठून तांचे मदल्या जण एकल्या पासून सकाळी फुडें उठोन पळय जॉब कितें करतालो, सकाळी फुडें उठोन तांच्या मदल्या जण एकल्या खातीर एक होम बली तो भेटयतलो. एक होम बली आपल्या भुरग्यां खातीर भेटलो. जावं फुरो तुमच्या भुरग्यांक काम ना गी, तुमची भुरगीं वायट संवयत आसात गी, जावं फुरो विंगड वर तुज्या घोवाच्या जिवितांत प्रॉब्लेम आसा गी, बैले तुज्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स आसा गी, वसा सकाळी मिसाक बसा. खबर नाकला मुखार 10 मिनटां पयले वसा, बसा खबर नाकला मुखार. सकाळी वेग्गी उठा, ब्रेकफास्ट कामाक वचून टिफीन करूंक तें करा आनी वसा. 6:30 वरां 7 वरां मीस आसा आमच्या इगर्जेन. वसा खबर नाकला मुखार बसा 10 मिनटां उलया ते जेजू लागीं. सोम्या वायला तुजे लागीं. आज म्हज्या पुताक वायटा तो निवार जेजू. खंयच्या संवयत आसा त्या संवयत हांव सुटकाला पळय जेजू. म्हजी भुरगीं इस्कारा वसना हट करता जेजू. म्हजी भुरगीं जायते त्रास दिते आसा, सीक पडटे आसा. सोम्या प्लीज तूं आयक आमचें मागणें. सोम्या आमी कोणाशी वचून डॉक्टर वचून थकोन गेला आमी आनी कोणा सांगून थकोन गेला. आज तुजे लागीं आयला. जिवे मांस तूं जावन आसाय, रगत जिवे आज सासणी जिविताचेर तूं जिवीत जावन आसाय. सोम्या म्हाका जीव दिवंक तुज्या लागीं मात्र साध्य आसा. म्हणजे कुटुंब परिवर्तन करूंक साध्य आसा तुज्या लागीं. सगळें आमच्या कुटुंबाच्या भितर माग्या. मिसेच्या बलिदानाक बो आपुरबायेन भाग घेवन विस्वासान ते जेजू लागीं सांगा खंयचें उतार जावन आसा. पण देवाचें उतार म्हणटा की मनशा पुताचें मांस केल्ल्या खेरीत ताचें रगत पियल्ल्या खेरीत तुमचे ते जीव आसचो ना. जेन्ना ते मांस घेतले जीव जिबीत येता, जिबीत देवन येता. तो जावन सत वाट जिबीत जावन तो जेजू तुजे भितर रावता. तेन्ना वाटेवर तूं माग. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 तूं खंय वेता तुजे सांगात हांव येता. म्हळ्यार जेजू तुज्या काळजांत आसा.
जेजू तुजे भितर आसा, तूं जिबीत दिते आसा, तुवें कांय टेन्शन करची गरज ना, कोणा कडेन तुवें शेअर करची गरज ना, टेन्शन कशी खतीन पडची गरज ना. 1 Corinthians chapter 3:16 Saint Paul म्हणटा तूं देवाचें मंदीर, देव स्वत्म तुजे भितर वस्तिकान आसा. तुवें ते मांस केले, ते रगत पियेले, तुजे भितर जीव उपसाता. ताच्यान व्हडले मेरिकल दुसरें कांय ना म्हज्या मोगाचें न्हू. बेस्ट प्रकाश पेटिशनरचे म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी खाली विनवणी करता, मागता, सगळें करची जेजून. त्या खातीर इम्पॉर्टंट हिलिंग सर्वीस, इम्पॉर्टंट पावरफुल्ली ब्लेसिंग्स म्हज्या मोगाचें एवकरेस्त जावन आसा. हे उडास दवरा. जायते पटी देवसर आमकां एवकरेस्तान पाटी ओडला, देवसरान जायते पटी आमकां विसर घाला. सकाळची घट्ट निश्चय ना, उठा सकाळी वेग्गी, वचून बसा मिसाचे बलिदान एवकरेस्त मुखार बसा, खंडीत जावन फळ्या. तुमी चॅलेंजा प्रमाणे चिंता आसता सुरू करा. म्हज्या मोगाचें न्हू एक आंगवण केल्ल्या बरी म्हणल्यार बरी. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाची एक थाराया, कित्याक म्हळ्यार हांव सटन दीस कंटिन्यू मिसाव येता, त्यामुळे देवूच तुमकां उठोवन व्हरता. एक सटन दीस, एक 1.5 म्हयनो 2 म्हयने हांव कंटिन्यू मिसाव येता. एवरीडे सुखान आसतना मिसाव येता. मागीर तुमकां संवय येता, मागीर कंटिन्यू ऑटोमॅटीक देव पवित्र आत्मा तुमकां उठोवन व्हरता. बस जेजू सांगता बस. पवित्र जॉन चॅप्टर 16:37 पवित्र आत्मा तुजे देवन येयल्या वेळा तर संपूर्ण तुका सताक व्हरून पावयता. सहज जावं जेजू, वाट जावं जेजू, जिवी जावं जेजू. जेजू लागीं पवित्र आत्मा तुमकां व्हरून पावयता. त्या खातीर तुमी खंयचीच भिवची आसता, खंयच्या विशयान तुमी काळजी न्ही, टेन्शन घेवन आसा, वसा बसा, आसा सुरू करा. एवकरेस्त म्हाका बसोव, एवकरेस्त घेवंक बऱ्या रितीन म्हयन्याक 1 पटी म्हण कुमसार जावं. एटलिस्ट 1 पटी, 2 पटी जाल्यार बरें, एटलिस्ट 1 पटी म्हयन्याक कुमसार जाया. कित्याक कुमसारात वर आनी आमी जेजूच्या लागीं रावता. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या ह्या पवित्र सभेन एवकरेस्त आसा, त्या खातीर आमी चड आनी चड बळवंत आसा, एकवटपण आसा. पळया आज आमच्या सगळ्यात एकवटपण आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आसल्या देवाक अर्घा दिया, कित्याक आमकां जेजूच्या मांस आनी रगत हर एक दीस दिला. त्या खातीर आमकां जिबीत दिते आसा. जेजू हर एक दीस जिबीत दिते आसा. त्या खातीर बापाक अर्घा दिवया. जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसाराक असो मोग केलो, आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर दिला. ताणें परतून वाचच्या मुखार या आमी कंटिन्यू. जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे ते सासनाचो जीव आसा. ह्या संवसाराचे कश्ट दूख कितें इम्पॉर्टंट न्ही, आनी तुका पर्याय डेफिनेटली तुमकां मेळटले. सासनी जिबीत एक पदकात हांव जेजू तुका मेकळे करता. तूं तुजे भितर रावल्या वेळार पुता आज तशें करिनाका, आज अशें करिनाका, तूं जेजूचेर उलयता. कितले लोक आमकां टायम आसा जावं फुरो आमी थोड्या फावटी 6 वरां 5:30 वरां उठ्ठा, मागीर आमच्या कामांत मेतेर जावन आसता. एक अर्द घंटो टायम काडा, अर्द घंटो फट्टा वचून मिसा वचून त्या एवकरेस्तान जेजूक उलोवंक, ते जेजूक तुवें स्वागत कर. तुज्या घरा ये कितलें समाधान, शांती तुज्या घरान, शांती एनॉयटी तुज्या घरान वाळून येता, तुज्या भुरग्यांक ते वाळून येता, तुज्या घोवा ते वाळून येता. पळय जो आपापल्या भुरग्यां खातीर होम बली भेटयतालो, तुमच्या भुरग्यां खातीर हर एक मिसाचें बलिदान, त्या बलिदान त्या भुरग्यां खातीर सुम्या आईचें बलिदान हांव भेटयता. जेजू ह्या मिसाचें बलिदान म्हज्या मलगड्या पुता खातीर, म्हज्या धुये खातीर, म्हज्या घोवा खातीर, म्हज्या खातीर, संवसाराच्या सगळ्या लोकां खातीर, कश्ट जाल्या दुकान आसता, इरान आसता, बेजारान आसल्या, आज रडत्या लोकां खातीर हांव भेटयता. जेजू सुम्या आज तांकां परिवर्तन कर तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. पळय देव जेजू स्वयं त्या सुवातेर त्या खातीर म्हणटा. पळय जॉन चॅप्टर 6:35 जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच मुख्य वचना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचना. जॉन चॅप्टर 6:51 पळय, जॉन चॅप्टर 6:51 हांवूच तो सर्गीत हांव देवन येयलेलो जीव उंडो, उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो, उंडो खाता तो सासनाक जियेता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज आमी मिसाचें बलिदान कितें म्हण आनी पटी हांव टायमार बरें एक्सप्लेन करता. कित्याक म्हळ्यार हांव 18 वर्सां प्रायच्या कॅरिस्मेटिकाक जॉयन जालो. त्या दीस जावन आज पर्यंत एवकरिस्त हांव एक जावन आसा. एवकरिस्त तें म्हजें काळीजला आसता. एवकरिस्त म्हळ्यार म्हाका जीव. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमची ब्रेस्तारां जमत आसा. म्हाका कळीज जाल्ल्या प्रमाणे आज पर्यंत आमची जमत म्हणल्यार एवकरिस्तांत आराम जाता, एवकरिस्तांत मुक्त जाता. म्हळ्यार 6:30 मीस 7 वरां सुरू केलें, आराधन 9 वरां आमी एंड करता. एवकरिस्त तळपटी कितें म्हणटा आमी एवकरिस्त थंय एक जावन भारी कश्ट मारता. आमकां एवकरिस्त एक जावन रावा, खंडीत तुवें बळवंत जातलात आनी वर्तेर तें सक्त्यान भरतलात.
हर एक दीस सोम्याक पळोवंक जाय उंड्याचेर आमी सकाळच्या वेळार हर एक दिसा उठल्या तक्षण जिवीत तुमच्या उंड्याचेर आमी दिश्ट घालूंक जाय आमकां जिवीत मेळटा बळ मेळटा सकत मेळटा जणेकले आमी दोळे धांपया प्रत्येक दिताय मान्ना तूं जिविताचें जावन आसाय आज त्या जेजूक अर्घ दिता आसतना माग्या जायते पटी आमी येवकरीस्त विंगड जाल्या जायते पटी मिस कितलो टायम आसता रे मिसा वचना आसता आळसायपणान घरा बसल्या आमी जायते आयताराचे पुणी आमच्या भुरग्यांक मिसा धाडनासतना तांकां तांचे इतल्याक सोडला जावं फ्रो ना आज आमी थाराया येवकरीस्त एक जावन रावूं येवकरीस्त बळवंत जावन रावूं येवकरीस्त नदर लावन रावूं साम 34:5 ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले लजेन तुमची तकली किदेंच तुमी सकयल घालची ना आज जावन येवकरीस्तांतले जेजूचे नदर लाया जाता तितले भाव भयणी हर एक सकाळच्या मिसा वचून त्या येवकरीस्तांतले जेजूचे नदर लाया सगळो दीस तुमी परजळटल्यात तुमची तकली लजेक तुमी सकयल घालचीच ना आज लजेक कारण तुमची वस्तू देवसार हाडीच जाल्यार थंय कांयच घडचें ना कित्याक जेजू तुज्या जिवितान आसा जिवीत दिवचें मानना सर्गीचें मानना आज जेजू जावन आसा आमच्या जिवितान हर एक दिसा येवन आसा त्या जेजूक अर्घ दिवया ताका वाकणया ताका दिनवासया आनी सणकले म्हणया वेळार दिताय मान्ना जिविताचे हर एका दिसा जिविताचे मान्ना तूं दिवन आसाय जेजू तुका अर्घा तुका वाखणटा तुका स्तुती करता तुका होगळसिता सुम्या तूं आमचो आसरो आदार बळवंत देव जावन आसाय तूं आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो जावन आसाय जिवीत तुजें तावन देवन दिताय मान्ना सुम्या तुजें जिवीत आज जिवीत दिवतलो धनी तूं जावन आसाय तुज्या बोबागेवंत रक्तान ह्या शुक्राच्या दिसा जेजू बळांनी घालत्या काळजाचे खर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके जेजू बळांनी घालत्या काळजाचे खर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके तुझे त्या जिवीत सुम्या तुझे आज ते जिवीत म्हाका प्राप्त कर जेजू ते जिवीत म्हाका प्राप्त कर जेजू तूं म्हजो राय तूं म्हजो राय जावन आसाय तूं म्हजो देव जावन आसा समी जावन सर्वंदा जावन आसाय आयचो दीस म्हाका आशिर्वादांनी बेसवानी कृपेन भर सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसवानी भर जेजू प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां सो हांवें तुमकां सांगलां बरी ऑक्टोबरची 1 आनी 2 तारखेर प्रत्येक तरान बँगलोर वर्त्यान एक कन्वेन्शन अरेंज केला कोंकणीन जावन आसा तें हांव वाचतलो आनी आमचो मनदी बाब फादर फ्रँकलिन डिसोजा कित्याक म्हणल्यार आमी जायते वर्सां एकामेक वळखतात बॉम्बे जायतो आदार दिवंक ती म्हज्या सांगात आयलात हांव इज्रायलालो थंय आयलात त्या खातीर कित्याक म्हळ्यार वर्ते प्रसंगदार ते जावन आसात कित्याक जायते सुवात तेणें शिव वर्ता दिला इवन कोविडाच्या टायमार तेणें वर्तो वावर केला त्या खातीर ती त्या सुवातेर आसतली आनी पयलोसो आर्च बिशप आतांचो आर्च बिशप आनी थंयचो विगर आनी जायते दुसरे याजक त्या सुवातेर आसतले कन्वेन्शन चलोवन व्हरतले त्या खातीर तुमी ह्या कन्वेन्शना खातीर हर एका दिसा एक नामान बरें म्हणूंक जाय आनी एकामेकाक ते लिंक शेअर करा शनिवारा आनी आयतारा टायमींग तुमकां पोस्टरार आसा आनी म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान शनिवार आनी आयतारा शनिवार राती रावंक जाय जाल्यार हांगा नंबर घालता हांव तुमकां त्या नंबरार तुमी कॉन्टेक्ट करियेत येया चिकमंगळूर आनी खंय तावन हासन आनी खंय तावन आसात तुमी येया 2 दीस आमी सम्याक आराधन करया येवकरीस्तांतल्या जेजूक आराधन करी सांगाता मेळून हे कुटुंबा बरी तशें न्ही कोणी इम्पॉर्टन्स न्ही तें कित्याक हांव येता म्हूण न्ही कित्याक येवकरीस्तांत जेजू येता त्या सगळ्या हजारो लोकांक जेजू त्या आसवते हजर जाता आसतना आमी सगळीं एका मनाची काळजाचें आराधन करया वर्ती सकत आमी अनुभव करया शांती समाधान जेजूचे आमी अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचें प्रत्येक थरान 28 ह्याच म्हयन्यांत सप्टेंबरचे 28 मीरा रोड सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च म्हाका दिसता वय मीरा रोड थंय आमचे सांजेर 7 तावन 9:30 वरां पर्यंत मिस आराधन आसतले मीरा रोडची सगळीं त्या सुवातेर तुमी येवंक जाय आनी ह्या मागण्यांत तुमी भाग घ्या समेची वर्ती सकत तुमचे देवन येवन दी आस्तावन येवक्रिस्त थंय एक जावन रावया जेजूस आमची सत वाडची बी जावन दी तसो जेजू आज तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरतलो आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया
God, our loving Father, we thank you for all the miracles that you work in our lives. I would like to give two testimony. The first testimony, on 26th and 27th of August, we had prayer meeting in our house. Before the prayer meeting, during the adoration, I asked Jesus to grant us the success. So accordingly, God worked miracles in our life, and we had very good program. And all those who attended this prayer meeting were happy, and also thank God for granting them safe and comfortable journey to and fro. The second testimony, Sandeep, my sister's son, was suffering terribly back pain, and my sister had requested Brother Prakash to pray for him, and they had given the word of God to repeat. Me, my sister, and my cousin, sister, and brother were repeating this word of God. Now is feeling much better. I thank God for all the wonders He's working in our lives and blessing us with good health of body and mind. I also thank Brother Prakash and his team for taking all the troubles and to providing us with beautiful Bible quotations to pray and to helping us to increase our trust in the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I'm Sophie Uleta Malarton, Muzo Putato Zago, Alcala Bilan Allo, Mostuor Santon, Dawarsa, Koni and Atleta Tagak, Kon Kuchitingale na Kalen Sangtili, Tokosoi as Ikon Dalo. Thank you for all your praise, and thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. Thank you, Divine Mercy Group, and also Brother Prakash. Thank you. Praise you, Jesus. Good evening, everyone. My name is Preetham. I'm the son of Frenny Lobo. She is one of the followers of your group. And I must say that my mother's faith is so strong in God. I just wanted to share my testimony. Of late, I was not well, and the doctor had advised me to undergo a surgery. I did undergo a surgery, and whatever substance they removed from my body, it went for biopsy, and the biopsy report was not in my favor. The biopsy report showed that it can be potential cancer stage 1, and I was very much alarmed, and I was completely depressed, and I decided to go to India for a second opinion. And my mother, her faith is so strong in God. The first thing that she told me is, I don't think so, the report is right, the report is fake. You need to come to India and we will take care of it, and believe in God. And I'm going to tell my group to pray for me, and there will be nothing that will harm you or that will go wrong. And then I came to India, and I met doctors, and I had to reevaluate the same biopsy report that was done in Dubai. And trust me, the report was that it was a viral infection and not a cancer. And my mom's faith is so high in God, and she kept on telling me that everyone is praying for you and nothing can go wrong to you. And I really want to thank my mother and the group to specially pray for me day and night, and making me believe that everything is possible. So I just wanted to share my testimony that that I am okay now. I don't have cancer. I'm back in Dubai. I've started working again, and I'm still in the healing process, but I'm almost 80 to 85% recovered. So I really wanted to thank you and the entire group for keeping me in prayers and praying for me every single day. And I just wanted to share this special testimony with you so that you know that I am cured, I'm healed, and I want to thank you for all your prayers, brother and sisters. Thank you. ಹಲೋ, ನಾನು ಸಿಸಿಲಿಯಾ. ನಾನು ನಾಗನಹಳ್ಳಿ, ನಮ್ಮೂರು. ನನ್ನ ಕಣ್ಣು ತುಂಬ ಕಾಣ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಅವಾಗ ಆಪ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದರು. ಆಗ ನನಗೆ ಆಪ್ರೇಷನ್ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ, ಆಗೋದಿಲ್ಲ ಈಗ ನನಗೆ, ನನಗೆ ತುಂಬ ಕಷ್ಟ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನನಗೆ ಡ್ರಾಪ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರು. ಆ ಡ್ರಾಫು ಹಾಕ್ಕೊಂಡು ನಿಮ್ಮದು ಪ್ರೇಯರ್ ನಾನು 3 ಟೈಮ್ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ, ಮಧ್ಯಾಹ್ನ, ಸಾಯಂಕಾಲ ಎಲ್ಲ ಕೇಳಿಕೊಂಡು ನನಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಪರವಾಗಿರಲಿಲ್ಲ.
ಆಮೇಲೆ ಪುನಃ ಕಣ್ಣು ಕಾಣ್ದಿದ್ದಂಗೆ ಆಯಿತು. ಆವಾಗ ನನಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ನೀವು ದೇವ್ರದ್ದು ವಾಕ್ಯ ಕಳಿಸ್ಕೊಡಿ, ನಾನು ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ಇವಾಗ ನಾನು ಅವತ್ತಿಂದ ನಾನು ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಕಣ್ಣು ಸ್ವಲ್ಪ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕಾಣ್ತಾ ಇದೆ. ದೇವ್ರಿಗೆ ನಾನು ಎಷ್ಟು ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೇಳಿದ್ರು ಸಾಲದು. ಮತ್ತು ನೀವು ನಮಗೋಸ್ಕರ, ನಮ್ಮ ಫ್ಯಾಮಿಲೀಸ್ಗೋಸ್ಕರ, ಎಲ್ಲರಿಗೋಸ್ಕರ ನೀವು ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡಿದ್ದೀರಾ. ನಿಮ್ಮ ತಂಡದವ್ರಿಗೆ ನಾನು ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಾನು ದಿನನಿತ್ಯ ನಿಮ್ಮ ತಂಡದವರಿಗೆ ದಿನನಿತ್ಯ ನಾನು ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚೆಚ್ಚಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಅದ್ಭುತನು ಮುಂದುವರಿಸ್ಕೊಂಡು ದೇವರು ನಿಮಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಆರೋಗ್ಯವಾಗಿ ಕೊಡಲೆಂದು ನಾನು ದೇವರಿಗೆ ವಂದಿಸಿ ನಾನು ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಸ್ತೋತ್ರ ಸ್ತೋತ್ರ.